सोड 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 तो कोई ना बाय बाय गार रे त्या रे शॉट ये अरे छान आहे मरे तोला नाही रे ती गाडी की नाही पाणी ती काय ना मामा ना गेले ओए पहिला भाई मानतोडे आयच्या दिसाच्या निमित्तान आमचे भितर वास्कोचे आमचे आमदार बापश्री दाजी साळकर आमचे सभे जाल्ले आसात। आज जी मॅच आशिल्ली ती शिरोडा यूथ क्लब आणि सेंट संदेश गोलवा न्ही बाब टुर्नामेंट निमित्तान ऑफकोर्स आज म्हाका दिसता 5 ऑगस्ट 6 दीस 6 तारखेक नाल्यार 7 तारखेक फायनल जातली आमच्या टुर्नामेंटाची। हे आमचे 3rd एडिशन उदय शिरोडकर मेमोरियल ह्या नांवान आमी टुर्नामेंट मदीं मातसो गॅप पडला आमकां कोविडाक लागून आनी फाटल्या आतां 2 एडिशन जावन हे 3rd एडिशन। इंटेंशन अशें आसा की ह्या निमित्तान वेगवेगळ्या गांवांतले भुरगे आसात फुटबॉलाचे मोगी आनी प्लेयर्स तांची एकमेकांकडे वळख जावची एकमेकांकडे इंटिमेसी सुरवात जावची आनी त्या बरोबर आमच्या गोंयच्या पंगडा भितर वेगवेगळे पंगडे जे आसात वेगवेगळे टीम जे आसात ज्यो नॅशनल लेवलच्या स्टेट लेवल खेळटात पर्टिक्युलरली डिव्हिजन 1 तातूंत भितर आमगे भुरगे वयचे आनी म्हणून आमी फाटल्या साधारणशे 20 ते 30 वर्सां अशें म्हटल्यार जाता अमित शिरोडकर थॉमस आनी आमचो मायरन वगैरे सगळे जे आहा पळय न्ही बा बेबी हे पुढाकार घेवन हो कंटिन्युअसली टुर्नामेंट चालू दवरलेलो आसा आनी चड करून पार्टिसिपेशन म्हणजे हांगसरल्या बरोबरच बाकीच्या टुर्नामेंटात वचून पार्टिसिपेट जावप आनी हे खूब म्हत्वाचें आसता ते म्हणजे राय आसुये किंवा कुत्तोरी आसुये किंवा वेर्ण आसुये हे टुर्नामेंटात वचून सहभागी जावप ते तुमी करीत येयल्ले आसा त्या बद्दल तुमकां शाबासकी। आज शिरोडीची टीम आमची जिखलेली आसा आनी तितून भितर जैलवून जाल्ले आसात आमचे शिरोडा यूथ क्लब त्या बद्दल तांकां सगळ्यांक मना पासून परबी आनी कशेंच मुखार खेळाच्या मळाचेर आमकां जैत जें आसा तें आमकां मेळीत रावपाक जाय आनी तें मेळीत रावतले अशें आशा बाळगिता म्हजी दोन सोंपयता आमकां फ्री शिरोडकर लेट मेमोरियल कपाक जे शिरोडे यूथ क्लबान ऑर्गनायज केल्या आज खरेंच बरें दिसलें म्हाका सरान मातसो पयलो आपयल्लो जाल्यार हांव आनी खुशाल जावपाचो कित्याक आमकां सगळ्यांक फुटबॉल गोंयकारांक फुटबॉल पळोवपाक आमकां आवडटा। आमी म्हणटात की फुटबॉल हे आमच्या रक्तान आसा आमकां फुटबॉल शिकोवचें पडना आमी आवयच्या हातून आसतनाच आमी फुटबॉल शिकून येता अशें आमी म्हणटात आनी आज जेन्ना भुरगे खेळटाले ते पयले यंग भुरगे यंगस्टर्स इतले बरे खेळटाले हांव फक्त एक 10 ते 15 मिनटां मॅचीक आशिल्लो पूण एक बरो खेळ आज सगळ्यांनी केलो आनी तातूंत भितर शिरोडा यूथ क्लब म्हाका दिसता आज जिखले म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा सुभाष सराक ताणें अशी एक बरी फॅसिलिटी हांगा शिरोडा गांवां भितर दिली जाणे करून ह्या भुरग्यांक एक प्लॅटफॉर्म मेळटा एक ग्रावंड मेळटा खंय तरी खेळपाक आनी म्हाका दिसता अशें प्रॅक्टीस करूनच खंय तरी आतां तुमी सांगलें म्हाका फातोर्डा ते फायनलींत पावल्या अशें जेन्ना ग्रावंड आसता अशें जेन्ना भुरग्यांक खेळपाक मेळटा कोणूच असो मनीस नासतलो जो खेळ्या शिवाय नाल्यार प्रॅक्टीस केल्या शिवाय खंय तरी फामाद जाला पूण असो ग्रावंड जेन्ना आसता आनी अशें जेन्ना मिनिस्टर आसता जे प्रोत्साहन दिता फुटबॉलाक प्रोत्साहन दिता आपल्या क्लबाक प्रोत्साहन दिता शिरोडेच्या गांवच्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दिता म्हाका दिसता तेन्नाच खंय तरी हे भुरगे खंय तरी व्हडल्या मळार पावता आनी आतांच ते म्हाका सांगताले FC गोवाचो पसून जो सेकंड गोलकीपर आसा तो शिरोडे गांवचो आसा म्हणजे एक आमच्या गांवा भितर आज गांव आमचे उरुना आज गांवा भितर पसून ऑनरेबल मिनिस्टरान इतले फॅसिलिटीज दिल्ल्यो आसा जाणे करून ह्या भुरग्यांक आज ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या आपले टॅलंट दाखोवपाक आनी त्या टॅलंटाच्या आदाराचेरूच ते आज व्हडल्या स्टेजीर पावल्या। हांव तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी फुडें तुमी फायनल फाल्यां जिखचे ही हांव आशा करता आनी तुमी म्हाका मुद्दम आपयलो एक 10 मिनटां म्हाका मॅच पळोवपाक मेळ्ळी आनी बरी मॅच हांव म्हाका सरान बेगीन आपयलो जाल्यार 100% बेगीन येवपाचो नेक्स्ट टायम मे बी टायम आसलो जाल्यार फायनली येवपाक मेळटा जाल्यार हांव मुद्दम येता कित्याक एक बरो खेळ आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा आनी अशेंच करून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांक एकामेकाक फुडें काडले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयाचे फुटबॉल मळार आनी नांव वयर सरतलें इतलेंच सांगता परत एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।
हेचे फुडें फिश मार्केट अजून कित्याक जायना जाता म्हणटा आनी कित्याक आनी थंयसर जायना म्हणजे लास्ट मिटिंगेन तुमकां याद जातली की दोनूय जे लोकल आमदार आशिल्ले म्हणजे आता जो मिनिस्टर आसा दिगंबर कामत सर आनी विजय सरदेसाय हांचो डिमांड आशिल्लो की जेन्ना मार्केट ओपन करता तेन्ना बाकीच्यो फॅसिलिटीजूय तुमी त्याच बरोबर स्टार्ट करा म्हणून आमी पयलो मार्केटूच ओपन करपाक गेलो पूण ते म्हणटा फाल्यां क्लिनलीनेस कोण दवरतलो थंय 100 गाडयो डेली येतात डेली ताजें उदक पडटा नुस्त्याचें उदक पडटा स्लरी जाता ते कोण क्लीन करतलो सो ते मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट कधी तुमी पयलोच दिया एक तर सुलभ शौचालय जे आमी बरें लोकांक फॅसिलिटी मेळची म्हणून बरें सुलभ शौचालय केल्यार ताकाय तुमी अलॉट करचे आनी कॅन्टीन ह्यो तिनूय गोश्टी तुमी करून अलॉट करचे आतां गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसल्या कारणान म्हाका जाय म्हणून फाल्यां म्हाका कोणाकूय दिवपाक मेळना ताका टेंडर काडचो पडटा सो तो टेंडर फॉर्म रेडी करचे पडटा सो एक आमी सुलभ शौचालयाचे फायनलायज केला कॅन्टीनूय फायनलायज जाला मेंटेनन्साचें ह्या विका भितर टेंडर येता तो कोणें बोल्लो की आमी इमिडिएटली ते स्टार्ट करता तशें ते ज्यो बायलां आतां तांकां सकाळ फुडें मातशें टॉयलेटाक मातशें म्हणून बरे टॉयलेट्स केल्या ते कित्याक ते आतां सद्या आसता पूण तांकां खूब त्रास जाता हय पूण तो त्रास जाता म्हणूनच बरे टॉयलेट्स ह्या हातून केल्ले आसा पूण ते मेंटेन जावपाक टॉयलेट्स तुमी जाणा जो पर्यंत कोण तरी मेंटेनन्स कोण करपी नासता जाल्यार तो ताजी वाट लागता सो सुलभ शौचालयाक आमी ते दिला आनी सुलभ शौचालय ते मेंटेन करता थँक्यू जावपासान तितून तुमचे दोनूय वॉर्ड आसा ते रिजर्व जावन हुमन जाल्ले आसा ताचेर तुमी आतां कशें वतले फुडें काय ना कशें म्हणलं सद्या सराव जिखपाक आनी सराव वतले पयलीं तुमचे दोनूय जेंट्स हे आशिल्ले न्ही तशें काय ना लक्षात घ्या कशें आसता लोकशाही पद्दती प्रमाणे आणि कानून कायदे प्रमाणे बदल हो आसात न्ही लेडीज OBC ST वगैरे वगैरे सरी आमच्याक तयार असतात आमकां तितून फरक काय पडना आमगे जेंट्स आसूये किंवा लेडीज आसूये आमगेले एक मतान म्हणटा एक चित्ता म्हणटा आमी काम करतात सो त्यामुळे ह्या दोनूय सीटी आहा पळय न्ही आमची जे वुमेन्स आहा पळय न्ही अजून कॅन्डिडेट ठरूना पार्टी कडल्यान ज्या मनशाचें नांव सूचित जातलें ताका आमी जिखून हाडटले 100%. तुमचे चलयेक कितें काडपाक अजून कशें कांय ठरूना कारण तें दिल्ली ताणें थारावपाक जाय नाल्यार हायकमांड आमची गोंयची आसा कोर कमिटी वगैरे म्हणटा तेणें थारावप ओके